दाखयला न्हू तुमकां खबर आसा म्हापशाचून शिवोले वचपाची ती देवती पळय आसा मारुती देवळा फाटसून लोक वयतात आनी मागीर ती शिवोलेक वयता देवती सकयल देवती शिवोले कडेन तेवटेन वयताना न्हू ते देवतीक तुमी पळयला इतलें तुमकां सांगता डेंजर आसा पूण लोक तरी सुद्दां त्या देवतेनूच येता कित्याक तर ते शॉर्टकट रोड म्हणून हरशीं दुसऱ्या मार्गानसून थंय वचपाक जाता पूण लोकांना आतां तुमी पळयला तुमकां आमी दाखयला की कोण तरी त्या देवते आतां थंय बिल्डींग बांदतलो खंय आनी कितें तरी आपले कितें उद्योग करतलो खंय आनी तो उद्योग करपी कोण दिल्लीवाल्याक दिला खंय आनी तुमकां आमी समोरचें घर जें दाखयलां त्या घराच्या कंपाउंडाचेर कितल्या फावटी तरी देवतेर ती गाडी एकदम फास्ट वचोन ते हेका म्हणजे तो कंपाउंड तेंचो मोडलेलो आसा काय न्हू म्हटल्यार कितले तरी फावटी आमी पळयल्लो आसा की तो कंपाउंड देवटेर आसल्या कारणान गाडी सरळ तेंच्या कंपाउंडार आतां तेंचें घर फाटल्यान आसा ती वेगळी गजाल तुमी व्हिडियोन सगळे पळयतात आनी अशें करून न्ही त्या देवतेर आतां दिल्लीवाल्याक तो देवतेच्या लेफ्ट सायडीक तो जागो दिला आनी तेका खंय थंयसर कितें तरी बांदपाक दिता आनी बांदपाक दिवन गोंयचे सगळ्या रानां शेतां बितां आमची घरां दारां सगळीं मोडपाचेच ह्या लोकांनी केल्लें आसा।